सगळ्या गोंयकारांक जावं ते सामान्य लोक, जावं ते अडवोगात, जावं ते एक्टिविस्ट, जावं ते गोंयकार म्हणून आयज आमी उबे रावले. कित्याक जे पळय ही गोरबी जाल्या डेव्हलपमेंटाची ही आमच्यांनी सोसूंक जायना. तेका लागून हे आयज आमकां इनफ इज इनफ म्हणून हो चळवळ आमकां बाब फलटण बाबान ही एकठांय केली. वयता थिंगा एज्युकेशना, वयता थिंगा प्रोजेक्ट कोणाक लागून? आमकां गोंयकारांक लागून, हे सगळे भायल्यांक लागून हे प्रोजेक्ट जातात. आमकां गोंयकारांक हिंगा काबार करपाची होच तेंचो मकसद आहा. आयज आमकां सगळ्यांक म्हळ्यार लॉलीपॉप दिल्ल्या कडेन आहा. 100 गायज ऑफ एंडीसायड म्हणून एकाच हितून सगळे एंडीसायड म्हणून काडल्या काय हे फुडल्या एका जी शेतां आहा पळय ती लेगून एकाच बाराबरी ही कन्वर्ट करपाचे आमी म्हणटाले. हे आतां बरें चेंज केले, पूण फुडलो विचार करीत जाल्यार एकाच बंडलान हे तेणी एंडीसायड आहा पळय ते हो इश्यू तकली बरी चलता PCP मिनिस्टराची, पूण आमचे सामान्य लोक हेचो लेगून उबे रावनात. हे बाबा कित्याक हेचेर विचार करिना. मातसो विचार करपाची गरज आहा ह्या लॉलीपॉपाचेर. दुसरें आमी म्हणटा CRZ मेन टॉपिकाचेर येता. CRZ हे हालींच बिचांचेरूच आनी जे पळय हें लागता पळय थिंगाच म्हणटा. हे CRZ आमच्या पळोवपाक गेल्यार सगल्याकूच लागता आमकां जें उदक आसा पळय थिंगा. आयज आमी ओल्ड गोंयच्या बंगलोचेर पळयल्यार थंय CRZ पडटा आनी थिंगा ओल्ड गोंयान कितें जावपाचें आहा पळय तें पळोवपाचें ना म्हणटा पळय तें जाता. तुमी सांताक्रूज हे बांदाचेर ही शेतां खाजनां ही आतां एंडीसायड केला पळय तितून फाल्यां सकाळीं तिका बिल्डिंगां दिसल्या. आतां दातुरात सांगला 10 म्हयन्याचें आतां येवपाचें आहा स्काय क्रॅपर येवपाचें आहा. आमकां गोंयची पॉप्युलेशन आहल्यार ही आमकां गरज आहा. गरज आहा आमकां ही. आमी गोंयकार आमचे कडेन घरां आहा, जागे आहा. पळोवंक गेल्यार जागे लेगून इकल्यार आमच्या गोंयकारांनी लेगून जागे केल्यार भायल्यां काडून भायल्यां विकतात. हे आयज हांवें पळयल्ल्या कडेन आहा. आमचे धाकटे जागे घेतलेले गोंयकारांनी ते आयज भायल्यां दिले जाल्यार आमी बिल्डिंगां बांदलेल्या कडेन आहा. आमी म्हणटा गोंयकारां कडेन घेवंक जायना. गोंयकार घेतात पूण भायल्यां विकतात पयशांचे आशिल्ल्यान. म्हजे कडेन खूब एक्सपिरियन्स आहा कित्याक हांवें पळयल्ल्या कडेन आहा. आतां CRZचेर वयता थिंगा ह्यो सायटी आयज आमचे फार्मर्स जे आमचे हें करतात शेतां करतात हें आमची मागीर रोयतात त्या जाग्याचेर हे CRZचें हें करून आयज काबार करताले. ते 2011चो आमी यूज करता. आमची गोंयची एकूच स्टेट आहा हो CRZ हें करूंक ना पळय ती. कित्याक करूंक ना? आमी क्वेश्चन करता ना, जाय ते प्रोटेस्टां करता, जाय ते करता आमी. पूण कोण आमी फुडें ते कोणें विचारूंक वचना बाबा हे आमचें कित्याक जायना काय म्हणून. इन्नच पळयात अख्ख्यो तिसवाडी आमचो काबार जाल्ल्या कडेन आहा. आमी म्हणटा कोस्टल एरियाज न्हू, आमचो तिसवाडी काबार जाल्ल्या कडेन आहा. हालीं हो प्रॉब्लम हितून भितर चल्ला. हे सागर मालाक लागून हे पळय हें जालां आनी कोलाच्या इशूक लागून हे पळय ह्यो आमचो गोंय काबार करतात. तेंच्या मध्ये बिल्डर येवन फायदो घेवन हे पळय वयता थिंगा एज्युकेशन. आयज चिंबल जालें बाब फलटण बाबान थर्मल सोट्यान ताका पळयनालो म्हणून पळोवंक जायना म्हणून तेणें तो हो स्टेप घेतलो. गोंयकारांक एकठांय केले, चिंबोलकारांनी दाखयली आपणाची. आयज कारापूर हिंगा बोल्ल्यात मेलावली जाले, लोक भायर सरता. जेच लोक ह्या गव्हर्मेंटाक निवडून दिल्लो पळय तोच लोक भायर सरता. तरी पूण गव्हर्मेंटाचें गोंय उक्तें जायना. कित्याक आमी सुशेगाद म्हणून. पूण जर दीस येतले हे सुशेगाद म्हणून गोंयकार तुमी जाणा न्ही पळय फाटल्यान आमचे 3 जाण लिडर आहा पळय ते एणे गोंयकार कित्याक पळय दाखय हें केल्लें
तो हेल्थ दीस येतले आनी आमी गोंयकारांक हेका झोप ही जन्म केल्या सपोर्ट करपाचो आनी जे पळय आमकां हे आमच्या दुदशा जाता हिंगा एनवायरमेंटाची जावं हे सुयासायड हे करून आमकां हे करता आमकां सांगात दिवची पडटलें हे पळय इनफ इज इनफ आनीक सोसूंक नेजो हेका तुमी सांगात दितले कोण होच आतां गव्हर्मेंट जे आमी निवडून धाडला आमकां गोंय सांबाळपाक जाय म्हणून गोंयकारांक सांबाळपाक जाय म्हणून हे आमचे कांयच काम करीत हे हाली आपणाची बोलसा आपणाचो फायदो आनी आमकां रस्त्यार हाडचें पडटा आयज येतले मनीस जे पळय आपणाच्या फायद्याक हा हेका मातशें निवडून हाडनाकात बरे मनीस आमकां ह्या तरी आतां इलेक्शनाचेर ह्या तरी इलेक्शनाक कोण आमी बऱ्या भाशेन कोणाकय दियात उरना पळय ते आमच्या गोंया सांबाळ देव बरें करूं जे बरें करूं माझे अनुभव हाचे फुडें तुमी आयकलां आसतलें जेन्ना विरेश बाब उपोशनाक बसलेले तेन्ना एकटो ताचे सायडीन आसलो आनी ताकाय दिसलें की ताणें धीर आनी आदार विरेश बाबाक आनी रावचें तेजे सायडीक रावचें म्हणून आनी ताणें कितें पळय आयकलां भोगलां सोंसलां आनी मोहन पळय जे भशेन ताणें उजवाडिले ते आमचे मुखार दिवपाक तो तयार आसा म्हणून मागता तुषार गांवस आनी तो उलयतलो ऑन चार्टर नंबर 5 and 6. What is strict land ownership? Ensure agricultural land transfers are only for farming purposes, preferably to those residing in Goa for the last 30 years. And Charter 6, water security for development. Halt approvals for multi-storied buildings or large gated community projects until adequate drinking water, which is very important, is ensured for existing residents. Ladies and gentlemen, Tushar Gans. सगळ्यांक गुड इव्हनिंग. पयलें म्हटल्यार जस्टीस फर्टून रिबेलो तशेंच आमदार विरेश बोरकर आमचे फादर गोविंद सर बाकीचे लिडर्स तशेंच गोंयभरच्या लोकांक म्हजो नमस्कार. हांव तुषार गांवस पाळण शिरदोळ गांवचो एक तरणाटो. जेन्ना म्हाजो गांव म्हाका मात त्रासान दिसूंक लागलो 2020 हांव जेन्ना फुडें सरलेलो म्हाजे कॉलेज जातात तेन्नासून हांव ह्या मुवमेंटान चालूच आसा. 39 गांव आमच्या गांवांत जेन्ना येयलो आमच्या गांवच्या लोकांनी एकठांय येवन हो लढो दिलो. अरावंड 84,000 स्क्वेअर मिटर आमच्या गांवांत चेंज ऑफ झोनाक प्रपोज केल्ली, तितली ऑलरेडी 5,000 एरिया ही कन्वर्ट जाल्ली. येदो व्हडलो प्रसंग हो गांवचेर आमचेर येयलो आनी देवाच्या आदारान आनी आमदाराच्या तशेंच 30 गोंयकारांच्या आदारान तुमी आमकां आयज तेंको दिलो म्हणून आयज हो संकट खंय तरी होल्डर आसा पूण आयज पयस जाल्लो ना. तुमकां सगळ्यांक त्या देव बरें करूं म्हणटा. हांव ल्हान आसतना म्हाज्या आवय बापा फुड्यान कमी पूण म्हाज्या मामाल्या आजे फुड्यान व्हड जाल्लो. तिणी दोंगर करून शेतां रोवन म्हाका ल्हानासून व्हड केल्लो. हे मातयेचो मोग म्हाका तेन्नासून चालू जालो. आयज गोंयभर जेन्ना आमी पळयता गोंयचेर डिस्ट्रॅक्शन जायत आसा आनी हे रॅपीड फेजान चालू जाला. हे स्लो ना, हे भरपूर फास्ट फेजान चालू आसा. हेज्या खातीर आमकां आयज सुशेगाद रावपाची गरज ना. आयज आमकां हे रॅपीड फेजान गोंय साल्वार करपाक फुडें सरपाची गरज आसा. आयज वयता थंय गोंयचे जागे, गोंयचे रान, गोंयची झाडां, गोंयची शेतां ही प्रत्येक
जागे आमची जी माय भूंय जी आयज आसा ती रोडटा आनी ते जागे आयज काबार जाता. हे अनकंट्रोल डेव्हलपमेंट जर तर चालूच उरले जाल्यार येणाऱ्या काळात जो हे जमनीचेर प्रेशर पडटलो आनी जे हानिकारक जे दुयेंस गोंयभर चालू जातले तितूनसून येणारे फ्युचर जनरेशन जे आसतले ताका आमचे कर्म ते भुरग्यांक भोगचे पडटले. वो इनफ इज इनफ मुवमेंट वो प्रोग्रेस हाडोवपा खातीर ना. हो मुवमेंट गोंयची आयडेंटिटी, गोंयचे फ्युचर जनरेशन तशेंच आमची विलेजीस ज्यो आमच्यो जाणटेल्यांनी आमकां सांबाळून दवरलेल्यो आयज ते साल्वार करपा खातीर हो मुवमेंट आसा. जेन्ना आमी हो मुवमेंट पळयता हो मुवमेंटान प्रॉमिनंट लिडर्स तशेंच सिटीजन्स आनी आमचे गोंयचे एक्टिविस्ट एकठांय येवन हो मुवमेंट चालू जालो. हिंचो ध्येय जे गोंयांत डिस्ट्रक्शन जे चालू आहा हे सांबाळपा खातीर हो मुवमेंट चालू जालो. जे अनकंट्रोल डेव्हलपमेंट हे गोंयांत जे चालू आसा हे कंट्रोलान हाडपा खातीर हो मुवमेंट चालू जालो. जे आयज शेतां जी आमच्यांनी जाणट्यांनी रोवन दवरलेली ही शेतां आयज काबार जावपाक जायना म्हणून हो मुवमेंट चालू जालो. जे 39 डेचे अंडर चेंज ऑफ झोन गोंयभर येयत आसा आनी ग्रिनरी आमची जी काबार जायत आसा ही स्टॉप जावपा खातीर हो मुवमेंट चालू जालो. आमी पळयता की इनफ इज इनफ मुवमेंटान 2 चार्टर पॉयंट जे म्हाका डिस्कस करपाक हांव आपयला ते तुमच्या वतीन फुड्यान मानता हांव. एक पॉयंट म्हणटा तो रेस्ट्रिक्ट लँड ओनरशीप. आमी जेन्ना ल्हान आसले आमी आयकताले की 2001 चळवळ चालू जाल्ली. ही चळवळ म्हणटा ती गोंयकारांच्यान जी जमीन जी तिच्या नांवार आसलेली ती कशे भशेन आपल्या नांवार करपाची. त्या टायमार आमचे कितलेशे पूर्वज शिकलेले नासलेले तेजो फायदो घेवन कितलेशे पूर्वज आमच्या भुरग्यांचे फुडार म्हणजे त्या टायमार आमच्या भुरग्यांचे कडेन पयसो नासलेलो ते तेजो गरजेचो फायदो घेवन कितलेशे पूर्वज आमचे धमक्यांक दिताले तिंकां धमकी दिवन आयज जागो हडपलो गेलो. खूब जाण म्हणटा गोंयकारांनी जागो काडून दिलो ना. गोंयकारांच्या गरजेचो फायदो घेतलो म्हणून आयज हे जागे तेंच्या हातीन गेले. पूण जागो जेन्ना तेंच्या हातीन पडले हे सांबाळूंक आमी शकतालो. आमचो गव्हर्मेंट हे जागे सांबाळूंक शकतालो. जी एग्रीकल्चर लँड आसता ही फक्त एग्रीकल्चर पर्पजाक यूज करप आसता नो की कन्स्ट्रक्शना हाडून व्हडले व्हडले डेव्हलपमेंट ते जाग्यार करपाचे. आयज हे सिस्टमान आयज कसले कायदे केल्ले ना, कसली पॉलिसी केल्ली ना, कसली बिलां हाडलेली ना म्हणून आयज ह्या दोंगराचेर आमी व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शनां पळयता. कारापूर हे गांव आयज तेंचो 40वां दीस क्रॉस जालो. 5,50,000 जी एरिया ही कारापूर गांवांत जी डिस्ट्रॉय करपाचो हो लोडा प्रोजेक्ट प्लॅन करता आनी जे कन्स्ट्रक्शन ऑलरेडी थंय चालू जालां जेन्ना आमी दोळ्यांनी पळयली आमचे कांयच दितले. आयज थंय कितलींशीं बायलां आयज ती देवीच्या रुपान ते भायर सरला. हो लोडो जेन्ना चालू आसा आयज प्रत्येक गोंयकारांचो कर्तव्य जाता की ते गांवांत वचून आयज तांकां सपोर्ट दिवपाचो. सो हो रेस्ट्रिक्ट लँड ओनरशीप कितें सांगता की जे आमचे जागे आसा जे एग्रीकल्चर लँड आसा ही तेच न्हीज गोंयकारांक ट्रान्सफर करपाची जी प्रिफरेबली 30 इयर्स एंड अबाव आमच्या गोंयांत रावता. नो की काल पयर येयल्ले बिल्डर लॉबी. तशेंच ही एग्रीकल्चर लँड फक्त एग्रीकल्चर पर्पजाकूच यूज करपाची ना की व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शनां हाडपाक. तसो दुसरो पॉयंट आमचो आसा वॉटर सेक्युरिटी फॉर डेव्हलपमेंट. आमचे 5 शिरदोन गांव हे गांवांत आमकां ऑल्टरनेट डेज उदक येताले फक्त हाफ एन आवर टू 1 आवर. हेजे वयर आमकां येनासले. एक दीस आमकां ऑल्टरनेट येयना जाल्यार 4 दीस आमकां उदक नासले. हे त्रास आमच्या गांवच्या लोकांनी 10 वर्सां काडला फ्रॉम 2012 टू 2022. पूण जेन्ना आमदार वीरेश बोरकर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी निवडून येयलो हे उदकाचो प्रश्न सुटोवपाचो पयलो ध्येय घेतलो आनी तेन्नासून आमच्या गांवांत आयज डेली आमकां उदक येता. पूण 1 वर्स तरी आमकां येता सद्याक तरी कित्याक आयज जी कन्स्ट्रक्शनां वाडलां ते प्रमाणे 1 वर्स सुद्दां येवपाक व्हेरी डिफिकल्ट. अशेंच जर तर चालू उरले कारापूर गांवांत जर तर 5,50,000 स्क्वेअर मिटराचेर समज जर तर ही कन्स्ट्रक्शन येयली 5 मिनटां सुद्दां त्या गांवांत लोकांक उदक येवपाक व्हेरी डिफिकल्ट जातलें. सो
गांवचे तशेंच गोंयभरचे जे एक्झिस्टींग लोक आहा तांकां उदक मेळना तो पर्यंत ही जर आमी फाटले वटेन पळयत जर आमचो कन्स्ट्रक्शनाची गोंयभर येता ती पळयत जे डिस्ट्रक्शन जे गोंयभर येता ते पळयत अशें जर चालू उरले येणारी जी पिढी आसतली येणारे जे फ्युचर जनरेशन जे आसतले हे दुकानी रडटले आनी जेन्ना आमी समज हे संवसारांसून पयस गेले आमचे फोटवाक पळोवन ती म्हणटली पप्पा हे कितें केलां तुमी जेन्ना लोक उठलेले तेन्ना तुमी खंय आसले जेन्ना ही माय भूंय रडटाली तेन्ना तुमी खंय आसले आयज तुमी उठोवना म्हण आयज आमकां एक कास्ती काडची पडटा आयज जी ग्रिनरी 10 वर्सां 15 वर्सां पयलीं आसलेली आयज तुमी उठोवना म्हण आयज काबार जाली जे उदक जे आमकां मेळोंक जाय आसलेले आयज तुमी उठोवना म्हण आमकां उदक मेळना 5 मिनटां जावं ते 10 मिनटां सुद्दां मेळना आयज तुमी उठोवना म्हण आयज तो क्लायमेट चेंज जाता आनी हीट वेव वाडटा आयज तुमी उठोना म्हणून जी लो लायंग एरिया आसा त्यो बुडोवन काबार जाता आयज तुमी उठोवना म्हणून जे आमचे प्रत्येक गोंयचे जे जागे आसा आयज ते काबार जाता मागता प्रत्येक गोंयकारांनी हे जर तर सांबाळटाले जाल्यार प्रत्येक गोंयकारांक उठपाची गरज आसा आनी जो मुवमेंट जो आमकां सांगता लव फॉर आवर लँड लव फॉर आवर फ्युचर जनरेशन अँड लव फॉर आवर मदरलँड हो जो स्लोगन आसा हो प्रत्येक गोंयकारांच्या काळजान उरपाक जाय आनी मागता गोंयकारांनी एकठांय येवया गोवा इज नॉट फॉर अ डिस्ट्रक्शन गोवा इज आवर होम जी माय भूंय रडटा ताका सांबाळपाचो प्रत्येकाचो आधार ताकाच लागून मागता गोंयकारांनी लेट्स सेव गोवा लेट्स कम टुगेदर लेट्स युनायट देव बरें करूं इनफ इज इनफ देव बरें करूं तुषार बाब आयज हो तरणाटो लास्ट खावजांसान लासता कितें तरी करचें म्हणून आमचे गोंयचे पासत सर शाबासकी ताका दिता आनी चड करून मागता की आमच्या तरणाट्यांक एक उलो तुमी फुडें सरात जे भाशेन तुषार फुडें सरला आतां आमचो दुसरो स्पीकर आसा ही इज दी एक्स सरपंच ऑफ दिवार अ व्हेरी सिनियर टीचर एंड प्रोफेसर अँड जायते चळवळींत ताणें भाग घेतलेले आसा जवळ जवळ 15 ते 20 वर्सां तरी जातली आसतली तर तो उलयतलो चार्टर ऑन चार्टर 3 and 4 चार्टर 3 and 4 इज halt zoning changes stop unauthorized changes to land zoning and uses especially narrow roads बारीक रस्ते आहा पळय थिंगासर झोन चेंजीस करप ना protect agricultural land amend land revenue code and to restrict sale of agricultural land हे आमचे चार्टर 10तले 3 आणि 4 पॉइंट्स चार्टर्स आसा ते ताचेर तो उलयतलो लेडीज एंड जेंटलमॅन प्लीज वेलकम प्रसाद हरमलकर सद्या पयलीं देवा परमेश्वराक नमन करून हांव म्हजी 2 उतरां स्टार्ट करता ऑनरेबल जस्टीस रिबेलो गांवचो पादविकार MLA गिरीश बोरकार हांगाचो मिल्ले मानेस्त तशेंच म्हजे गोंयच्या भावानो गोंयच्या राखणदारांनो आयज सुनवार बरी डेट अनावन्स केल्ली आनी तिसवाडी आमचो एक व्हडलो तालुका सोजमल्लो एकान एक कोदेल हांगा बद्दली म्हणून अनफॉर्च्युनेटली जावंक ना पूण तरी आसतना जे कोण आयला तुमकां म्हज्या नोमान म्हजो नमस्कार देव बरें करूं वी से द गव्हर्मेंट इज ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल म्हणजे गव्हर्मेंट म्हजो लोकांचो लोकांनी निवडून हाडलो आमच्या पासत पूण आयज अनफॉर्च्युनेटली फाटली कितलीशींच वर्सां हो सरकार येयला आनी ताजो मोटो आसा गव्हर्मेंट बाय द पीपल फॉर माय सेल्फ अँड मी
there is no benefit for people, by the people, of the people and for the people. आयज काल आमी सगळे आर्तूर बाबान उलयल्या आनी हांगासरले उलोवपी आसले तेंच्यांनी उलयला गोंयची कशी दुर्दशा केल्या पळय ती. गोवा हॅज बीन रुईन्ड फॉर द बेनिफीट, सेल्फ बेनिफीट. लोकांक काय ना, आमी फकत तांकां इलेक्ट करून हाडून दिवपाचें आनी तेणे आमची तशी आमच्या गोंयची दुर्दशा करून उडोवपाची. फाटीं आमचे आयज बाब फेर्दिन रिबेलो मानिस्त जज तेणे हो फुडाकार घेतलो गोंय सांबाळपाक, गोंयची जमीन सांबाळपाक, गोंयचें अस्तित्व सांबाळपाक. आनी उलयता उलयता लोकांनी म्हटलें, अरे आमचो सीएम स्पेशली म्हणूंक लागलो, अरे तुमी म्हणटा ती लँड कोण सेल करता, तुमीच गोंयकारूच सेल करता न्ही. व्हेरी वेल सेड मिस्टर सीएम, बट तुका आमी कित्याक इलेक्ट करून दिला? ह्या जमनीचेर ही जमीन सांबाळपाक, ही जमीन गोंयकारा खातीर सांबाळपाक आमी तुका इलेक्ट करता. सो कायदो करपाचो कायदो कोणाचो? तुजो. यू हॅव फेल्ड इन गिवींग जस्टीस टू पीपल, इन मेकिंग तो कायदो जो करपाचो आसलो आमचे जमनी पासत, जमीन सांबाळपाक, आमच्यो न्हंयो सांबाळपाक, आमची तळी सांबाळपाक, आमची अस्तित्व सांबाळपाक तुवें कायदे करपाचे आसले. देर यू हॅव फेल्ड कम्प्लिटली अँड दॅट इज वाय you don't have any right of saying that Goikar is Ikta man. I come from a village, Lanchi village amchi, Diwar. आजकाल जावं विलेजीस, जावं टाउन, जावं सिटीज, हेचे झोनिंग तुम्ही पळयलां आसतलें. आनी मिरामार पळयलें तुमी, दर्याचे देगेर ल्हान ल्हान बिल्डिंगो आसल्यो. आयज खरेंच थिंगासर केदी व्हडल्यो बिल्डिंगो, 11 आनी 13 माळ्यांच्यो बिल्डिंगो येयल्या. What is that? Is that a development? Development keeping in mind the land use. आयज जाय जाय थंय लँड चेंजीस करता, शेतां आहा ती रोखडी डेव्हलपमेंट. तुमकां एक स्मॉल एक्झाम्पल दिता. हांव रावता दिवाडेन, आमच्या सायडीक एक ल्हानशें जुंय आहा वाशी. इट वॉज सोल्ड मेनी इयर्स बॅक टू अ पर्सन अँड इट इज अनफॉर्च्युनेट टू टेल, त्या आयलँडाचेर व्हडली दोंगर नात, पूण थिंगासरली धाकट्यो पोंयो आसा, शेतां आसा, न्हंयो आसा, त्यो सगळ्यो सेटलमेंटान घातलेल्यो आसा. दिस इज अनफॉर्च्युनेट पार्ट वीच दीस गव्हर्मेंट आमी तांकां पळय रूल करपाक वा कायदो करपाक दिला, तांकां पडलेलें ना. ते जाय जाय ते भाशेन ते ग्रीनाचेर रेड लायन मारतात आनी काबार करतात. आनी आयज हे सगळे झोन चेंजीसांक लागून गोंयभर, जावं ते मेडावली, जावं ते मिराबाग, जावं ते हरमल, चिमला, एवरी विलेज, आख्खें गोंय पेटलेलें आसा. पूण दुर्दैव एकूच, एकलो पासून मिनिस्टर कितें उलयना. आमचो एकलो पळय विरेश बाब 39 एक लागून अबाउट 35 days तो उपोशणाचेर बसलो, 35 days प्रोटेस्ट केलो. पूण एकल्या पासून मिनिस्टराक आनी आयज आदले स्पिकरांनी उलयले त्या भाशेन फुडले पार्ट बाबा हे 40 आसन तितूरले 35 पासून येवंक उपकारो ना आनी हेची जाणवाय आमी एक गोंयकारांक घेवपाक जाय. Now they are doing these zone changes. I was asked to speak on this without even considering. Now, आता एक सिंपल एक्झाम्पल बांबोळेचो दोंगर. थिंगा व्हडलें डेव्हलपमेंट जालें वयर. आदीं आमी मेरशे झोरी रोयताले. हांगासरले हांवें म्हजें थोडेशें जिवीत कालाफ्रांस काडलां. आमी झोरी रोयताले आनी बरे मेरशे न्हाण येताले. फाटीं वचून पळय जाल्यार ते झोरीच्या उदकाक मात्ता वास. वॉट एक्झॅक्टली इज द रिजल्ट? This unplanned development, where nobody has considered when that time it was planned, त्या डोंगरार बाबा कितले लोक रावतले, तेची सिवरेज खंय वयतली, ते जे घाण करता पळय ती जमनींतल्यान खंय वेतली. आतां ती जमनींतल्यान येवन गांवांत येयली आनी गांवकारांक ते उदीक घेवचें पडटा. इज दीस प्लॅनिंग? सॉरी, आय डोंट बिलीव इट. This is the planning which these people have been doing now. I'll tell you a simple example of my village itself. फाटी एक आमचे विलेज कोणी म्हणटाले वाव दिवार इज अ ब्युटिफूल आयलँड ना, बरें दिसता. पूण भाव म्हाजें दुर्दैव आसा की दिल्लीकार थिंगाय पडले. आनी दीस टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग इज ओनली चेंजिंग दीस झोन्स ऑफ बेनिफिटींग
ह्या दिल्लीकारांक लागून आमी कंप्लेन केल्ली 10 वर्सां फाटीं आमच्या गांवकारांक थिंगासर ल्हान ल्हान प्लॉट्स घेवन घरां बांदली तांकां दिली 10 मीटर विथ रोड 10 मीटर फेर इनफ तेन्नाचे प्लॅनिंग डिपार्टमेंट आहलें तें म्हाका दिसता बरें सेन्सिबल आसा आयच्या टाउनान ती प्लॅनिंगा कडेन वचत जाल्यार सगळ्यांक 10 मीटर तो दिल्लीवालो गेल्यार थिंगासर 6 मीटर केला आतां हांवें सोजमोन हांवें कशें प्लॅनिंगान कितें पळय तें वीच वी नीड टू क्वेश्चन थिंगासर 6 मीटर करून तेजे दुरीक तो रस्त्यार हाडटा ना हू इज सफरींग एंड येस व्हेरी इम्पॉर्टंट every decision, a such decision should we say that we should be taken into Gram Sabha. But we should तिची पळय ती sincerity the Gram Sabheच्या मेंबरांची आणि sincerity especially of the panchayat members has to be considered. If the panchayat members say, अरे ते discipline pass जावन येयला मरे, आमी pass करूया. This is absolutely wrong what they are doing and this should completely stop. Today, आयज तुम्ही कितलेशे सांगताले आख्ख्या गोंयान कोणाक 2 वरां ते 1 वर उदक येता आसतलें तें बीन 2-2 दिसांनी आमच्या दिवाळेन जाल्यार 4 दिसांनी उदक येता ते 2 वरां आमकां उदक पिवपाक ना पूण ह्या दिल्लीवाल्यांक ते दितात उदक कित्याक एका बंगल्यान 2-2 स्विमींग पूल वाव दिस इज द प्लॅनिंग डिपार्टमेंट टुडे वॉटर रिसोर्स आयज ग्राउंड वॉटर इज बिकम लायक भांगार कशें आमकां ना तें तुमी पळयलें मिराबागच्या लोकांनी प्रोटेस्ट केलो तेंचें उदक वता म्हणून तें उदक खंय वतालें जायत वेल एज पर आर असम्पशन वास्को खंय ऑर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट पळय भायल्यांचे येयल्या तांकां उदक ना ते पासून तेंचे गांवचें उदक व्हरून तांकां दिवपाक बट आय respect and salute the Mirabag people for stopping this and not allowing them to do. तेंच्यांनी करूंक दिवना वालोर त्या लोकांक कित्याक आमचे गोंयान जेन्ना गोंयकारांकूच उदक मेळना जाल्यार आनीक तुमी खंयचे प्रोजेक्ट आता इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट वॉट इज डेव्हलपमेंट यू ऑल हॅव नॉट डेव्हलप्ड स्कूल्स फॉर अस यू ऑल हॅव नॉट टुडे आउटसाइड स्कूल्स आर कमिंग आमची स्कूलां कितलीशीच शाळा आनी प्रायमरी स्कूल्स हॅव बीन क्लोज्ड दिस इज कॉल्ड डेव्हलपमेंट द लँड यूज is completely flouted by these people. As I said, people are facing acute shortage of drinking water. But have you ever considered or thought of asking the government, Bila vatta, pun udak dina. In each and every Gram Sabha, I think, लोकांचो कायदो आसा विचारपाक आपल्या पंचाक आनी सरपंचाक अरे बाबा आमकां 4 दिसांनी वा 2 दिसांनी एक वर उदक येता कंटिन्युअस कित्याक येना our justice is fighting for the same cause today when Goa cannot sustain when Goans are suffering for basic necessities what is your planning you all are making the Goans suffer and making this Delhikars or non-Goans enjoy. As Arthur said, yes, they येता ग्रीनरी पळयली की तांकां उमेद दिसता वाव आय विल ऑल्सो बाय अ प्लॉट ओवर हियर येस प्लॉट घेता आनी गोंयकार दिता आनी आमचो गव्हर्मेंट तांकां जाय ते भाशेन एलाव करता This should be stopped. This cannot go on. The town and country planning should be made accountable, which is what Justice is fighting this all cause for. We cannot let this government take us for a jolly good ride. आमकां जाय ते भाशेन जेंकां इलेक्ट केल्या म्हणटात हेंचेर आमचेर हुकुमशाही करून म्हाका दिसता आमच्या पुर्तुगेज पासून 1000 वाटेन बरे आसले तेंच्यांनी लँड इंडिव्हिज्युअल कोणाक दिवंक नासली कोम्युनिदादीक दिल्ली वीच वॉज अ कम्युनिटी लँड बट टुडे दीस पीपल हॅव टेकन एवरीथिंग इन देअर हँड्स आनी आपल्याक जाय ते करता फॉर ऑल बिफोर saying bye to this land, I thank the organizers for giving me an opportunity. म्हाका एक संदी दिली हांगासर येवन उलोवपाक आनी म्हाजो जो राग आसा तो काडपाक खरेंच ह्या सरकाराचेर आमी निशेध करची गरज आनी पयलें सांगलां ते भाशेन फुडले इलेक्शन 27 न्हू भियोनाका जस्ट बी रेडी इट वील हॅपन इन 26 ओनली बिकॉज दीस पीपल आर ऑल रेडी विथ द इलेक्शन सो बी प्रिपेर्ड टू फेस दीस डेवल्स देंवचार पळय जाल्यार तुमच्या फुड्यान फाल्यां बिर्याणी आनी 500 रुपया घेवन तांकां धांवडावपाची तुमची जबाबदारी आसतली अँड बी एज रिस्पॉन्सिबल गोंयकार्स
बी एज रिस्पॉन्सिबल गोंयचे राखणदार म्हणून तुमी उबे रावचे पडटले आनी हें गोंय साल्वार करचें पडटलें. आमचे लँड चेंजाचे खूब खूब रिजन्स दितात ते आमकां आनी लँड झोनींग आसा पळय ती चेंज करता, कोण शेत आसा तें डेव्हलपमेंट लोकांक शेत पुरोवन दिता आनी कांयच गमना जाल्यार मागीर शेतांक आनी दोंगरांक उजो घालता. कालूच तुमी आयकले आसतली एक गजाल हिंगा बांबोये खंयसर एक खंय प्लॉटाक जे जाग्यार लोक नाशणो रोयताले आनी आतां ते काजू आनी भेंडे रोयताले पळय तेका खंय कोणें उजो घातलो. So 7,000 plot. But why are these excuses? Is this the development that we want? Sorry for taking too much of your time. हांव तुमकां आनी एक फावट संदी दिल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका सोजमतां प्रत्येक गोंयकार फुडले ह्या इलेक्शनान गोंया पासत पडटलो, स्वता पासत गांवा पासत न्हू. हें गोंय आमचें जे मिनिस्टरांनी विकूंक काडलां विकलां तें परतें घेवपाक एज पर द चार्टर्स what we want our land back and we want आमचें गोंयकारपण back. देव बरें करूं. Dev bare karo Prasad Bab. I think what this movement is aiming at is ultimately a change in the political system. Are we ready? Enough is? व्हडल्यान म्हणा कितें काय गांवोक जालोलो आसा आनी मातशें थंडाय कशी येयल्या तर मातसो आमचो आवाज सुबेज जावंक जाय. Enough is? सोसूं नजो कितें म्हणूंक जाय ना? सोसूं नजो. Okay. Our next speaker is the vibrant youth power from Taligaon. जायते फावटी तुमी पळयलां आसतलें, she tries her very best to involve youth भुरग्यांक फुडें काडपाक. Maybe in types of motivation, in times of inspiration. So खंय तरी आसताच तें with song and dance. She is none other than the young Cecil Rodriguez, and she will be talking about points in Charter 6 and 7, water security for development, halt approvals for multi-storied buildings or large gated community projects, and protection of natural areas actively protects Goa's forest, hills, and ecological resources. Ladies and gentlemen, Cecil Rodriguez. Soglan Tumkai Borisans. Well, this place is very important to me because my mummy studied in Santa Cruz School, and today I feel very proud to stand here and talk to all of you all. Sorry, Mazatawa Gela, so please bear with me. My first point is no development. We are not worried about development. We need development, but what we need is sustainable development. I used to come to my mommy's place, Babulim, holidays and we used to always, as cousins and all, Ami Bambuli beach are Sodans, Naupa Goitali. Now, after moving to Taligaon 16 years ago, and when I see Bambuli beach, it hurts. Because of the memories that I had before and the memories that I have now. It's very disappointing. And now when I reside in Taligaon, to me sogli zana, ami ata enough is enough movement ata goy bon chalu kela. For me, enough is enough started in 2016 when my son was very small. So also. I left home and I started painting speed breakers, filling up potholes. I did songs to shame the government. Because we need a better life. And Jenna, after potholes, Jenna amche Taligaon, poila zalar sheta, puroita buildinga katta. Sogle buildingache suet shetani, doriani.
and also Krikani. Ata te poem no, it is not the Taligaon it was. Ganeta. I don't know if you all can get any smell. Ganeta. And it's been a constant fight in the panchayat, with the MLA, with the destruction that is happening. 20th May, the 4 दीस उरले. 2025, तुम्ही सगळ्यांनी पळयला दिसता की आमी 4 जाण, फ्रांसीस कोएलो, हांव आनी दोग जाण, because of the landslide that had happened in Odshell village, आमचे गांवचे village Odshell village, थंय धाकटुलो गांव, village गांव, fisherman गांव तो. तेजे वयल्यान न्हू एक व्हडलें कंस्ट्रक्शन येता. सगळी माती पुरोवन भायर काडून ते काडूंक ना पासून थिंगाच दवरलेले आनी लोकांनी सांगलेलें तांकां की बाबा हें माती काड म्हणून. पूण तेणेन आयकोंक ना, कित्याक तो गरीब लोक, गरीबाचें कोण आयकता, कोण आयकना. आनी मागीर वॉट हॅपन ऑन 20th of May लास्ट इयर, पावस पडलो भरपूर आनी तांच्या घरांनी सगळें माती. एंड डोंट आस्क, इट वॉज लायक एज इफ देयर हावस वॉज गोइंग टू कोलॅप्स. आनी आमची MLA गोंया नाचती, अजून पासून नाचती पळयल्यार. And when we citizens come forward to fight, saying that we do not want development and do not cut heels for development म्हणून, कोण आयकता आमचें? आयकना, because we only fight. We fight in court आनी थिंगाच उरता मागीर 5-10 वर्सां उरता मागीर. पूण हिंगा डिस्ट्रक्शन भरपूर जाता because they have the money power. And it is the sad situation की तालिगांव, सांता क्रूज, सान आंद्रे हे जायत वयता आतां, कित्याक पयसोचो पावर. पूण लोकांचो पावर हा वोटाचो, होय की ना? ते आमचे, we should not forget that. We should not forget that we have the power to vote for a change. Because as citizens, जेन्ना आमी भायर सरता, आमी आमचे घर सोडून आमी एकली आहा घरा कडेन. हांव घर सोडून हांव वयता भायर. सगळो लोक म्हणटा सेसील मातशें सांबाळून राव म्हणून, कितें जाय तुका. हांव गोंयांत कित्याक रावला, कित्याक हांव चेडूं गोंयची, हांव एक आवय, हांव एक माय, आनी भुरग्यांच्या फुडाराक लागून हांव रावना हिंगा. सगळो म्हाजो फॅमिली, मोस्ट ऑफ माय फॅमिली भायर सरला, कित्याक फॉर बेटर डेव्हलपमेंट म्हणून. आनी वेन वी टॉक अबाउट डेव्हलपमेंट, इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट टू नो वेन वी शूड हॅव डेव्हलपमेंट. आमचे तालिगांव आतां जे तालिगांव विलेज आसलेले आतां अर्बन विलेज जावपाचे जालें, ऑलरेडी अनाउन्स केला, बिकॉज इट्स बिकम लायक अ सिटी नाव. एंड आय फील डिसअपॉइंटेड, कित्याक लोक भायर सरना म्हणून. What 4-5 of us will do fighting? It is people's power that has the power to bring about a change. It is not easy as a mother. When we fight, 5 criminal cases आमचेर घातल्या. आता एकूच काबार जाला because it got dismissed म्हणून, proof ना म्हणून. जेनिफर मॉन्सेरातान पासून लास्ट इयराचे जे लँडस्लाइड जाला, they are not putting complaint and issuing FIRs on the builders who have done that, but on citizens like us who are fighting to save the village down below, fighting to save what is left. हो आमचो गॅदरिंग न्हू, बेश्टे आयकपाक आनी वचपाक घरा कडेन ना जालें, बरें जालें, लोक येवपाचो. आमी चिंतपाक जाय, आमकां हें गोंय जाय या दिवपाचें सगल्यांक. So as all the speakers have spoken, I will also say the same thing. Everything is connected. All these 10 charters are connected. And development happens when it is a planned development. By देशांनी गेल्यार न्हू, डेव्हलपमेंट करपाक जाय एक जागाचेर न्हू, ती मागीर पळयता what is first thing that's required? Electricity. Then you need sewage. You need all planning to be done. Then you need water supply. You need garbage planning to be done. After all that planning is done, only then the construction comes up. पूण हिंगा कितें जाता, पयलें कंस्ट्रक्शन येता आनी मागीर सुवेज ट्रिटमेंट प्लांट आनी सुवेजाक लागून मागीर फोडटा. 25 years Montserrat family is in power. From village has become urban village now. आतां सुवेज करता.
इट इज डिसअपॉइंटिंग टू सी जे लोक उगी रावल्या आणि आवाज करूंक ना तेन्ना आतां ते पिड्यार जायत वयता. सो पीपल ऑफ गोवा, तुम्ही कितें चिंतलां हे फाटी एक चेंज जाय? आवय सगळीं जाण निर्ले दिसता. हा चेंज जाय तुमकां? आतां उबी रावन हांव सारके गांवांत वयता पळय. इट इज डिस्ट्रक्शन, हीट, एवरीथींग. हे तीग जाण जे हा ते बेश्टे लावंक ना तांकां. गोवा इज गोवा बिकॉज ऑफ देम. होय की ना? And it is whose responsibility to take care of Goa after they have fought? It is? It is? Oh, he said ulo matalo. Whose responsibility it is? It is ours. So please, people of Goa, think about it. Casinos are coming in big numbers. This is not how Goa was. It's become a casino state. Very disappointing. I recently went to Nepal. Nepal गेल्यार न्हू, they talk about trekking and Himalayas and कितें कितें. They just talk about what the state is doing and what the country is doing and what you can do beautiful. गोंय पावल्यार casino boards. It's a disappointing factor. This was not what म्हाका 44 years जाली आतां. I'm in Goa and I want to live in Goa. I want my son to live in Goa. I want you all to live in Goa. But not with those casinos, no, not with this destruction. So people, when you go back home today, please think. You want to save Goa or you want to see Goa destroyed? It is left up to your hands. So I request the people of Goa to stay united. Will you all stay united? Yes. I would like Viresh and all the opposition leaders to come together to fight in this 2027 or 26 election. I don't know which year it's going to be held in. But Viresh, if you can take this message out to everyone that we need to have a united fight as we are finished. Can you take that in front of everyone? Please. And to all our loving people, thank you for coming. It means a lot that you are concerned about Goa, and it means a lot that what our fight for enough is enough is worth it. So we are going to go to Soklan. Thank you. देव बरें करून Cecil Bhai. I think that was an emotional appeal straight from the heart, and hopefully it will take its roots soon. आमचे पुर्वजांनी खूब करून दवरलेले आमकां. सायंटिस्ट न्हू आशिल्ले ते. आमचे मानस पळय, आमचे मनशाचे सिस्टम पळय, ते सायंटिस्ट न्हू आशिल्ले, पूण तांकां खबर आसली, जाणवय आसली. आजारांची पयलीं ताणें ही सिस्टम तयार केल्ली. कोमुनिदाद हे सगळे बरोवन सारकें थिंगासर तेणी फॉर प्रोटेक्शन ऑफ द सॉयल, फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरमेंट हें करून दवरलेलें आसा. आनी आमकां आमची हांव मागतां विनंती, म्हाजी विनंती अशी आसा की तुमी हे सगळें सांबाळून दवरचें फुडारा पासून. नेक्स्ट स्पीकर आमचो खोडेगांव जायते फावटी हांव जेन्ना पळय तो इलेक्ट जालो तेन्ना जायते फावटी अशें म्हाका दिसतालें की तेन्ना तो चड कितें करचो ना म्हणून. पण जे भाशेन